गोयचे एक नामनेचे ललित कला अकादमी आणि स्टुडिओ 07 हांचे वर्सुकी चित्र प्रदर्शन झाले। समाजान कलेचो प्रसार करपाचे दिकेन हो स्टुडिओ वावुरता। पणजेच्या आर्ट एंड कल्चरान हे प्रदर्शन झाले। तरणाट्या मनांक कलेची बी पेरपाच्या हेतान ही कार्यावळ सेगीत 6 वर्सां सावन हे प्रदर्शन स्टुडिओ घडोवन हाडटा। वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकार आणि हेर ही कार्यावळीक हजर असले। पळयात। जशें म्हज्या मित्रान सांगलें, क्रिएटिविटी सगळ्या भितर आसता, पूण ती पॉलिश करप आनी भायर हाडप ही म्हाका दिसता ताका कोण तरी एक गुरू लागतात। आनी अपेक्षा म्हाका दिसता वास्को खातीरूच न्ही जाल्यार पूर्ण गोंया खातीर तांची कला भायर काडपा खातीर खूब प्रयत्न केले। वास्को तर्फे आमचे वॉल पेंटिंग सगळ्या भुरग्यांक घेवन आमी एकदां केल्लें आनी माणकुली भुरगींच न्ही, जशी प्रिया मॅडम सांगले शी इज 50+ आणि मॅडम कोण आसा 60+, हांकां पसून खंय तरी एक आपली क्रिएटिविटी भायर काडपा खातीर तिणें प्रोत्साहन दिलें आनी दे आर फिलिंग इन द सेम लीग एज द स्मॉल चाइल्ड। आय थिंक सो दॅट इज रियली एप्रिसिएटिव्ह। आनी म्हाका दिसता टुडे आर्ट इज वन ऑफ द बेस्ट फॉर्म्स टू एक्सप्रेस तुमचे भितर कितें आसा, आमी एकदां रागान कितें एकदां भेरकायता पळय, सो दॅट इज ऑल्सो वन फॉर्म ऑफ आर्ट। तुजो राग तूं दाखयता भायर। सो म्हाका दिसता पेंटिंग जेन्ना करता तेन्ना एक मनशा भितर एक कॉन्सन्ट्रेशन करपाचें वाडटाच, पूण ताचे भितर एक कामनेस येता विच इज व्हेरी मच निडेड इन दीस टुडेज वर्ल्ड। फ्रॉम लास्ट 2014 हांवें सुरू केल्लो आनी 15 हांवें अकॅडमी सुरू केली आनी दिस इज अवर 7th एन्युअल पेंटिंग एक्झिबिशन। एवरी एक्झिबिशनाक आमी थीम दवरतात डिफरंट। फोक आर्ट जाली, मास्टर स्ट्रोक्स जाले, भरपूर अशी जाल्ली आसात लास्ट 6 वर्सान। आनी ह्या वर्साची आमगेली थीम आसा मिथीक टॅपेस्ट्री, जे सगळे गॉड एंड गॉडेसीस आमी घेतिल्ले आसा आनी 5 to 70 इयर्स पर्यंत हातून पार्टिसिपेशन केल्लें आसा भुरग्यांनी आनी इतली बरी केल्ली आसा, दे आर एन्जॉयींग मिन्स करता आसतना ते खूब एन्जॉय करून करतात आनी मायन्युटली मिन्स इतली डिटेलिंग तांणी दिल्ली आसा ते तुमकां पळोवनूच कळटलें। हांगा म्हाका खूब बरें दिसता की इतली बरी म्हाका स्टुडंट्स मेळ्ळी आनी शिकोवपाक म्हाका इतलो चान्स मेळ्ळो की हांव बरें शिकोवप हेंच व्हडली न्ही, पूण तशीच भुरग्यांनीच इंट्रस्ट घेवन ते शिकपाक जाय अशें म्हाका दिसता। ही म्हाका जी स्टुडंट मेळ्ळात ती खूबच बरी करतात आनी आमी एवरी इयर तांकां एनकरेज करपा खातीर पेंटींग ऑफ द इयर अशी ट्रॉफीज दितात इन डिफरंट कॅटेगरीज, म्हण ती आनी चड एनकरेज जातात आनी बरी करतात। ह्या वर्साक तांणी म्हळ्यार सगळ्यांक मेळिल्लें आसा, तर सगळ्यांनीच बरें केल्लें आसा काम, पूण तातूंत टफ फायटूय जाल्लें आसा म्हण आमी ह्या वर्साक 2 ट्रॉफीज दवरल्यो इन ईच कॅटेगरीज। सो आय एम व्हेरी हॅप्पी टू से की इतलो बरो सक्सेसफूल आमचो इव्हेंट जालो आनी मेन म्हळ्यार वास्कोकार इतले सगळे आयले आनी आमकां एनकरेज केलें, खूब बरें दिसता। Studio 07 for a long time. I am trying to be goody with her. No, absolutely not. This is a really difficult job and nobody does it. So every individual student should remember that you go to any other classes, you might not even see exhibitions like this. So this is one part of it. So you are getting a platform to show your work, and teacher is benefiting in what way? She is spending her own money, or probably she is correcting whatever, but she is giving you benefit without asking for anything in return. This is one part of it. Secondly, she might gain in that in terms of publicity, in terms of more student or whatever. That is fine because कितें तरी केलें जाल्यार कितें तरी परत मेळूंक जाय। गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी।